मी पळयता आमी आयज आमच्या वॉशेलान आसा. वॉशेल पाटतरीचेर आसा आमी आनी हांगा हे जे डिस्ट्रक्शन चालू आहा, हो जो वाडो आहा पळय हेचेर इतले प्रोजेक्ट हेचे पयलीं येयल्ले आसा आनी आजुनूय हांगा पत्रे हे चालूच आसा. आयज तुमी पळयल्या जी आमची MLA दिलायला लोबो हेच्या आशिर्वादान आनी पंचायतीच्या आशिर्वादान हे सगळे चल्लेले आसा. आमी सगळ्या पावसान भिजून सगळ्या वॉशेल पंचायतीची चडशी आमी मॅक्झिमम नांवां घेवन सिग्नेचर कॅम्पेन करून आमी पंचायतीन दिल्ली की आमकां मेगा प्रोजेक्ट नाका म्हणून. पंचायतीन रेजोल्युशन घेवन पासून थोड्या प्रोजेक्टांक रेजोल्युशन हेंच्यांनी दिल्लेले आसा. हो पंचायतीचो आशिर्वाद आहा आनी पत्रकार आमी जांकां म्हणटा जी दिलायला लोबो आनी मायकल लोबो आहा पळय हेंच्या आशिर्वादान हे सगळें जाता. तर तुमी पळोवपाचें आहा सगळे वॉशेल विलेजर्सांक तशेंच आमच्या शिवोलकारांक सांगता पळया आमच्या गांवांची हिणी कशी वाट लायल्या ती. हिका जर आमी आनीक चान्स दिलो जाल्यार सत्यानाच आमचो शिवोलेचो आनी आमच्या गांवाचो जावपाक वगत लागचो ना. तेन्ना दोळे उगडा आनी जाता तितले बेगीन हे बंटी बबलीचे जोडयेक आमकां हांगासून धांवडपाची गरज आसा. देव बरें करूं.